Chief Minister Dr. Pramod Sawant on Tuesday declared that the new community health center has been upgraded into a sub-district hospital. This is the second sub-district hospital to be opened in South Goa after the sub-district hospital at Ponda. Speaking at the inaugural function of the newly built 82-bedded hospital, Sawant, however, appealed to people to give the government a few days to complete procedural formalities for the upgradation of the Korchare Health Center to the sub-district hospital. The party has not forgotten the sacrifices made by Cabral by rendering his resignation as minister when the party needed it the most. The sacrifices made by Cabral will be duly rewarded, and he did not worry about any development work in Korchare constituency. Sawant assured the people of Korchare constituency. Embrace the classic design and performance with the Suzuki Access. Visit Auto K Suzuki Madgaon for more details. आम्ही खूप पहिले आमचा प्रयत्न आशिल्लो की बेगिनात बेगीन करचे, बट निलेशाचे म्हणणे की सगळ्यो फॅसिलिटीज बट जाता कितें आम्ही सगळे जर फाल्यां सकाळी सिटी स्कॅन सेंटर परत ऑक्सिजन सप्लाय ओटी हेचे सगळे सुरवात करपाक गेली आनीकूय डिले जावपाक शकतालो. म्हणून हांवें स्वता रिक्वेस्ट केली की एकदा हॉस्पिटल सुरू करूया आणि हॉस्पिटल सुरू केले आमकां जसो फॅसिलिटीज अवेलेबल म्हणजे बरेचशे फावटी गोंयांत डॉक्टरांची अवेलेबिलिटी ना. आमकां जाय ते डॉक्टर्स आमकां घेवपाचे असले जाल्यार मेळना, एडवर्टायज करूनय मेळना. म्हणजे फाल्यां सकाळी जर म्हटलें आमी आमकां न्यूरोसर्जन कित्याक एनास्थेसिस्ट घेवपी म्हाज्या फुडें बसलेले डॉक्टर्स आसा तांकां खबर आसतली. आमकां जर भूल दिवपी तज्ञ डॉक्टर जेका आमी एनास्थेसिस्ट म्हणटा तो डॉक्टर आमकां मेळना आनी ताका लागून ओटी चलना. बरेचशे फावटी सर्जन मेळटलो, गायनेक मेळटलो, एनास्थेसिस्ट मेळना. हेय प्रॉब्लेम आमकां आसा, तेय समजून घेवपाक जाय. बट आमी ऑलरेडी डिसायड केला जर कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसचेर येवपाक तयार आसा, पार्ट टायम बेसिसचेर येवपाक तयार आसा, आमी पॉलिसी डिसायड करता आनी त्याय प्रमाणे आमी ते दोतोर हॉस्पिटलांत घेता. आनी जर निलेशान आत्तां डिक्लेअर केल्या त्या प्रमाणे हॉनररी सर्व्हिस दिवपाक जर बाकीचे डॉक्टर्स जर आमकां तयार आसा म्हयन्यांतल्यान एक दीस येवन आमकां जीएमसीन आतांय तशे एक दोन डॉक्टर आमचे हॉनररी सर्व्हिसीस दिता. आपल्या पर्यंत कांयच जीएमसीचो पगार घेयना बट आपल्यो सर्व्हिसीस दिता. तशे जर डॉक्टर्स आमकां गोंयांतल्या वेगवेगळ्या हॉस्पिटलांनी कुडचड्याच्यान आमी सुरवात करता आनी हॉनररी जर सर्व्हिसीस म्हयन्यांतल्यान एकदां किंवा म्हयन्यांतल्यान दोनदां विलिंगली येवन सर्व्हिस दिवपाक तयार आसा जाल्यार हांव वेलकम करता आनी जाता तितके बेगीन त्यांचे प्रोविजनय हांव आमच्या हेल्थ ऑफिसर आनी डायरेक्टराक करपाक लायता सो दॅट दे कॅन गिव द सर्व्हिसीस. बरेचशे फावटी आपूण ज्या गांवांतल्यान व्हड जालो त्या गांवांतल्या लोकांक आपूण आतां घडये कदाचित मुंबय कदाचित पणजे सर्व्हिस करता बट हांगा काय आपूण वेगळे क्लिनीक घालून सर्व्हिस दिवंक शकना. बट तांकां जर दिसता आसत जाल्यार निश्चित रित्या आमी वेलकम करता आनी तांकां त्यो फॅसिलिटीज आमी अवेलेबल करून दिता. हे सगळें सांगता आसतना तुमकां हॉस्पिटलांत कितें फॅसिलिटीज अवेलेबल आसा, आमच्यो डायलिसीस युनिट कशें, ओटी कित्याक, आबा कार्ड सगळें सांगलें. बट एक गजाल निश्चित म्हत्वाची आसा, आरोग्यम धनसंपदा. आमकां आज आरोग्य हे पयशे आसच्या पेक्षा आरोग्य बरें आसचें हेका चड म्हत्वाचें आसा. माननीय मोदीजी 2024 हे वर्स फिट इंडिया मुवमेंटा खातीर डेडिकेट केलां. आमी त्या खातीर म्हणटा स्किल्ड गोवा आसचो, फिट गोवा आसचो आनी इन्क्लुझिव्ह गोवा आसचो. म्हणजे युथांच्या खातीर गोंयांत स्किल डेव्हलपमेंटाच्यो एक्टिविटी सुरू जावच्यो. फिट गोवा आसचो जाल्यार आमी फिट इंडिया मुवमेंट गोंयांत खूब मोठ्या प्रमाणात चलोवचो पडटलो. आनी फिट इंडिया मुवमेंट म्हणटा आसतना माननीय मोदीजीची मन की बात जर फाटल्या शेनवार दीस जर कोणी आयकला तांकां नक्कीच फिट इंडियाचो अर्थय कळ्ळा आनी फिट इंडियाचो बाकीच्योय तांकां गजाली कळ्ळ्या आसतल्यो. इन्क्लुझिव्ह गोवा म्हणटा आसतना आमचे पर्पल फेस्टिवल परवा म्हणजे 8 तारखेच्यान सुरवात जाता. आमचो कोणूच म्हणजे जो दिव्यांग भाव आनी भयण आसा ती भायर उरची न्ही, तांकांय इन्क्लुझिव्ह करचें, तांकांय आमी सांबाळून घेवचो म्हणून इन्क्लुझिव्ह गोवा. हांवें फिट इंडिया आनी फिट गोवा कित्याक सांगलां, आमी सगळे जाण प्रत्येक जाण डायलिसीस युनिट मागता. आमी विचार करात 25 वर्सां फाटल्यान जर गेले गोंयांत डायलिसीस युनिट कितले आसले कोणाक याद जाता? एकूच गोवा मेडिकल कॉलेजीत युनिट आशिल्लो आनी तेज्या उपरांत ऑस्पिसियो आनी आझिलोन अशे 2 डिस्ट्रिक्टाचेर 2 डायलिसीस युनिट सुरवात जाले. चड पयलीं 20 वर्सां जाल्या आसतली. मागीर 20 वर्साच्या उपरांत आज आमकां प्रत्येकाक आमकां तेक्कोन एक दी, 2 आहा जाल्यार 4 बेडी दी, 4 आहा जाल्यार 10 दी म्हणटा आमी. अरे बट कोणूच पळयना
की तुका डायबिटीज आसा जाल्यार तुका डायलिसिसाचेर वयचो पडचो न्ही हाजी काळजी घे न्ही. आमकां हांगासर आमी हेल्दी उरतले, आमी बेडी मागोया नाका. माझे म्हणणे डायबिटीज आहा तेका पेशंटाक सांगया तेका डायलिसीस घेवपाक कितले त्रास पडटा ते. आमी तेका सांगया थोडे कमी घे म्हटल्यार किडनी सांबाळ सांगचें पडटलें. हांवें सांगता म्हणून न्ही. डायबिटीज आसा जाल्यार हय म्हाका डायबिटीज आसा हें म्हणत. पयल्यान पयलीं आमी डायबिटीज ना ना म्हाका काय ना म्हणटा तो च्या गोड चलता म्हाका दी तूं. मागीर इल्लें इन्सुलीन चड घेता म्हणटात. अरे गोड आसता जाल्यार डायबिटीज आसा जाल्यार गोड खाव नाकात. इतके पेशंट वाडले कित्याक? अशें गोंयांत कितें वेगळें आयलें? गोंयांत 2 गजाली जाल्यो जेका आमी म्हणटा सुबत्ता आयली म्हणजे 4 पयशे चड येवपाक लागले आनी आमकां आळस चड जालो. आमी ज्यो फिजिकल एक्टिविटी बंद केल्यो आनी आमी खावपाक चड सुरवात केली. आमी पयलीं कश्ट करताले ते कश्ट आतां करिना जाले कारण शेतां सगळीं बंद उडयली. ओके आनी चड मोठ्या प्रमाणात आमी खावपाक लागले. त्या खातीर म्हाजी सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा. नो डाऊट बींग आमदार तेजी जबाबदारी कारण डायलिसीस युनिट घालपाकूच जाय. डायबिटीज जाल्यार तर खरें फेल्युअर पण उरलेल्यांक सांगता हांव जे डायबिटीक आसा तांकां सांगता हांव किंवा जे डायबिटीकाच्या वाटेर आसा जेका आमी बॉर्डर लायन म्हणटा त्या खातीर जे घडये कदाचित सगळे दोतोर कोण कोण आहा ते सांगले आमच्या कडेन हॉस्पिटलांत कावन्सिलरूय आसा काय ना. तो कावन्सिलर कितें करता? लोकांक कितें खावंक जाय कितें खावंक जायना हे एडवायस करता. त्या कावन्सिलरा कडेन कोण कितले फावटी गेल्या? कोणूच वचना. तो वेलनेसाचेर तुमकां एडवायस करता आनी विशेष करून महिला भगिनींक सांगता हांव दोतोरा कडेन वयच्या पयलीं त्या कावन्सिलरा कडेन चलात. ते एडवायस दितली. थंय आमचो आयुष डॉक्टर आसा जो फिटनेसाचेर कायम उलयता. योगा खंयचो करचो तो योगा सांगता किंवा तुवें कितलो वेळ डायट कितें घेवपाक जाय कितलो वेळ एक्सरसाइज करपाक जाय तुजें कितलें वजन वाडलां तें वजन कितलें कमी करपाक जाय हाजेर एडवायस करता. बट त्याच्या कडेन वयचें सोडून आमी सगळे दोतोराडे वचून गुळयो दिवन आनीक 2 म्हयन्याच्या वांगडाच दी म्हणटा त्यो. 2 म्हयन्याच्या वांगडा दिल्यार अशें बरें जातलें म्हणजे आनी म्हाका परत येवंक नाका. अरे गुळयो कश्यो कमी जातल्यो ह्यो पळयात. प्रेशर कसो कमी जातलो हें पळयात. गोंयचो हॅपीनेस इंडेक्स वाडपाक जाय. गोंयांत दुयेंत वाडपाक नाका आमकां. नो डाऊट हॉस्पिटल्स हे ते बाकी सगळी तयारी निलेशान जशें म्हटलें चुकून केन्ना कोविड आयलो परत जाल्यार आमकां ऑक्सिजनाची तयारी जाय. हय आमी त्याच्या खातीर येदें व्हडलें इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करता पण आमची इच्छा ना कोण बरो ना जावचो म्हणून न्ही. आमकां सगळ्यांक हेल्थ मेळचें. हेल्थ फॉर ऑल हाच्या खातीर आमच्या डायरेक्टरान जे आभा कार्ड सांगलें ते तिणी आभा कार्ड वगी सांगूंक ना. आभा कार्डाचेर तुमच्या सगळ्यांचे हेल्थ रिकॉर्ड कोणी विचारता त्या कार्डांनी कित्याक करूं हे कार्ड कित्याक करूं. आमी आतां पर्यंत फक्त पयशांचेच कार्ड सांबाळटाले. आमकां DDSSY कार्डाची याद ना कोणाक. DDSSY कार्डाची किंमत कितली तूं सांग म्हाका. DDSSY कार्डाची किंमत कितली? राव तू ते DSSY सांगता तू 2000 रुपया ते तूच सांग तू सांग. हेल्थ कार्ड कितले पयशे? राव रे तू कित्याक उलयता तिका सांगोले कितले हे पळय हे हांव सांगता. समेस्त गोंयकारांक आमी DDSSY कार्ड फुकट दिता. ताची किंमत खबर ना. कित्याक खबर आहा? गोंयांत सगळे फुकट मेळटा तेजे परिणाम 2.5 लाख रुपया 4 जणांच्या फॅमिलीक आनी 4 जणांच्या वयर आहा ताज्या फॅमिलीक आमी 4 लाख रुपया दिता. तू खंयच्याय प्रायव्हेट हॉस्पिटलांत जरी गेली एपेंडिक्साचें ऑपरेशन केलें आनी आमचें कार्ड दिलें जाल्यार ते फुकट करता. जाला कितें? सरकार सगळें फुकट दीत आसा म्हणून आमी बरे ना जायत आसा खायत आसा. कमी करात. हे हांव म्हाज्या खातीर सांगना हे हांव तुमच्याच खातीर सांगता आनी हांव खोटेंय सांगना. केन्ना केन्ना खरें उलयलें काय लोकांक मातशें वायट दिसता आनी हांवें उलयलें काय आनीक चड वायट दिसता. वायट दिसना मगे. म्हाजी तुमकां सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा आमच्या हॉस्पिटल केन्नाच पेशंटांनी भरचें अशें आमकां दिसना. आमच्या हॉस्पिटलांत कोणूच येवचो न्ही इतकेंच आमकां दिसता. आनी कोणूय येयलो जाल्यार तो बऱ्या एडवायजाक येवचो. तो डायलिसीस घेवपाक येवचो न्ही तेणी डायलिसीस एडवायस घेवपाक येवचो हाजी आमकां गरज आसा. आनी ताज्या खातीर म्हाका दिसता तुमी सगळ्यांनी
खूब मोठ्या प्रमाणात जे आमकां फिटनेसाचेर काम करपाची गरज आसा आणि घरातली जर आमची महिला भगिनी आसा हिणी जर हो संकल्प केलो हय माझ्या घरातले कोणूच डायबिटीस आसचो माझ्या घरात कोणाकूच प्रेशराचे दुयेंस जावचें न्ही बाकीची कितें कदाचित बाकी सगळी दुयेंतां जी आसा पळय न्ही चडशी दुयेंतां जी आसा पळय न्ही ही आमच्या खाण्याचेर आसा चडशी दुयेंतां आणि आमी फिजिकल एक्सरसाइज कितलो करता ताजेर आसा तुम्ही म्हणटले हॉस्पिटलाच्या इनॉग्रेशनाच्या दिसा दोतोर बाकीचे सगळे कसो बरो जावचो हय हांव तेच सांगता हॉस्पिटलांत पेशंट येवचोच न्ही हाज्याच खातीर हांव उलयतां आनी त्या खातीर म्हाजी तुमकां सगळी रिक्वेस्ट आसा नो डावट आमची ओटी चालू करपाची आमची तयारी आसा आमची फाल्यां सकाळी आमी म्हणटा की गायनेक ओपीडी गायनेक आमची चलची बरी चलची बरो दोतोर येवचो आमच्या कडेन ती आमची तयारी आसा इवन दो बाकीच्यो सगळ्यो फॅसिलिटीज येता त्या वर्सभराच्या कार्यकाळात आमकां वेळ पडलो जाल्यार टप्प्या टप्प्यांनी आमी सगळ्यो फॅसिलिटीज पुराय करतले त्या ती डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्विसीस हेल्थ मिनिस्टर हांणी निलेश फॉलोअप करून ते कंप्लीटूय करून घेतलो बट कंप्लीट करून घेतलो म्हणजे ना मातशें यूज करून पळोवया डायलिसीस मातशी तेजो वापर न्ही आपल्याक केन्नाच गरज लागची न्ही म्हाका दिसता हेज्या खातीर आमी सगळ्यांनी ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा ह्यो सातत्यान हांवें कित्याक सांगलें कारण आतां चडांत चड जर तुमी पळयशात जाल्यार कॅन्सराचे पेशंट म्हणजे फक्त म्हाकाच लोक चुकून कॉन्टॅक्ट करता विश्वजिताक करता आसतले निलेशाक केदाराक सगळ्यांक करता आसतले कमीत कमी दिसाक एक पेशंट तरी जो कॅन्सराचेर आपल्याक मेडिक्लेम फॅसिलिटी जायी म्हणून येता हय ना म्हणटा तो आपल्याक मेडिक्लेम घेवपाक जाय कॅन्सर जाला आनीकूय पेशंट आसतले हांव ना म्हणना जेका आमी जीएमसीन ऑलरेडी रुटीन ट्रीट करता आमी टाटा बरोबर टायअप केला तेजे डायग्नोसीस करता पण हे सगळें जाता आसतना तो म्हणटा आतां मेडिक्लेम घेवची पडटा कारण ती फॅसिलिटी हांगासर अवेलेबल ना हे सगळे म्हणजे ताज्याय खातीर हांव आनी हेल्थ मिनिस्टर उलयले की आमी मेडिक्लेम इजिली कशी दिवची लोकांक त्रास जावचे न्ही कारण DDSSYचेर आमच्या फॅसिलिटीज मेळना ती एक स्टेप फुडें वचून आमी ती फॅसिलिटीज आमी दिता मॅडमीन उलयतना सांगले IVF फॅसिलिटीज आमी ती बी म्हणजे VIP न्ही तुम्ही सायडीच्या मातशे वचून कर्नाटकान कारवार चलात आनी पळयात तांच्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जर आसत थंयसर कितें फॅसिलिटी मेळटा ती पळयात किंवा सायडीच्या सिंधुदुर्गात वचून पळयात हांव चड पयस सांगना विश्वजीत बद्दल ते बाकीच्या राज्यांतले सांगता थोडी नांवां घेतली काय मागीर आमी नांवां घेतात थंय ना म्हणटा म्हाका तें म्हणपाचें ना पण आमच्या शेजराक जरी वचून पळयलें जाल्यार लोकांक कळटलें त्यांच्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत कितें अवेलेबल आसा आनी कितें ना हें तुमकां कळटलें म्हणून आमकां तें कळपाक जाय हांवें कित्याक सांगलें आमच्या कडेन कितें आसा हाजी आमकां एकदां किंमत नासता आमच्या कडेन कितें म्हणजे कितें कितें फॅसिलिटी आसा बारीकशी गजाल ना जाल्यार कोण तरी येता आलतू फालतू जाका कांयच किंमत ना तो उठून सरकाराचेर टिका करूंक मेकळो आनी पॉलिटिकल टिका करूंक आनी हे थोडे मागीर तांकां व्हिडिओ काडटात आनी घालतात आमचेर थोडे जाण छापूनय हाडटात तांकां कितें जालां तर ते उलयता जाका कांयच किंमत नासता तो चड उलयता आसा फाटल्या दिसांनी हांगा कोण तरी आंदोलन करूंक येयलें हें ना तें ना अरे तुमी आसतना केलें कितें म्हाजें स्पश्ट म्हणणें आहा पुराय काँग्रेस सरकारान कितें केल्लें 5 वर्सांक तें सांगचें म्हाका अरे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाच्या वाटेन आसतले किंवा खंयच्याय प्रोजेक्टाचे सांगते आज गोंयांत ज्या पद्दतीचो विकास जर जाला आसत जाल्यार हांव मुद्दामून सांगता 2012 हांव आमदार आसा म्हाका जवळपास 12-13 वर्सां पुराय जाली आनी तुमी सगळ्यांनी गोंय पळयलां पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत जे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट जाला हेल्थाच्या बाबतीत इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट जाला रोड जाला ब्रिजीस जाला टुरिझम इन्फ्रास्ट्रक्चर जाला वेगवेगळ्यो गजाली आणि हे सगळे मायनिंग बंद असताना जाला आणि मायनिंग चालू असलेले विचार करात कितल्या मोठ्या प्रमाणात जाता असले सरकाराचो रेव्हेन्यू त्यांना कितल्या मोठ्या पटीन येतालो त्यांना कोणाक सुचले ना म्हणजे मोदीजीच्या सहकार्यात 2014तल्यान वेगवेगळ्यो गजाली म्हणजे ज्यांच्यो डिस्ट्रिक्ट लेव्हलाचेर ना त्यो आमी गांव पातळीचेर ते सोयी अवेलेबल करून दिल्या तुम्ही मुद्दा त्या खातीर सांगता म्हणजे बस स्टँड आसतलो रवींद्र भवन आसतली स्विमींग पूल आसतले ह्या सारकी मतदारसंघ लेव्हलाचेर केले आमी आणि त्या भायर स्टेट ऑफ द आर्ट बरी इन्फ्रास्ट्रक्चर जे कॅपिटल सिटीनी डेव्हलप करपाक घेतलेले आसा कारण इतके हांवें हे सांगपाचो उद्देश इतकोच म्हाका खंयसरूच पॉलिटिकल भाशण करपाचें ना आनी नाशिल्लेंय बी फक्त एक लोकांक कळपाक जाय की गोंय सरकार कितें करता आणि डबल इंजिनच्या सरकाराच्या कार्यकाळात गोंयांत जाल्लो बदल विश्वजितान जुवारी पुलाचो उल्लेख केलो
द स्टेट ऑफ द आर्ट फॅसिलिटीज पुराय देशात 2 नंबराचो लॉंगेस्ट केबल स्टेट ब्रिज जर खंय आसा जाल्यार तो आमच्या जुवारीचेर आसा. ही आमच्या खातीर अभिमानाची गजाल आसा. हे आमकां कळपाक जाय. आणि निश्चित रित्या हेज्यासारखी वेगवेगळी इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी वेगवेगळ्या पद्दतीन डेव्हलप करपाक शकले. वेगवेगळ्यो गजाली आमी गोंयांत करपाक शकले. बट आपल्याकडे जे कितें आसा ताची जबाबदारी म्हाका दिसता तुमी घेवपाक जाय. आणि जरी चुकून म्हणजे कोविड परत आयले सुद्धा जर आसत, नो डाऊट आमचा हेल्थ मिनिस्टर कंटिन्युअसली मॉनिटर करता. ही इज इन टच विथ द हेल्थ मिनिस्ट्री. म्हणजे चुकून केसीस वाडटा, बट आमच्याकडे आमी वेल इक्विप्ड इन्फ्रास्ट्रक्चरय आसा, ह्युमन रिसोर्सूय आसा. फाटलेच फावटी म्हणजे पिडियाट्रीक वार्डाच्या बाबतीत सुद्धा चुकून भुरग्यांक सुद्धा कोविड जर आयलो जाल्यारूय तेजी तयारी ही गोंय सरकारान दवरल्या. म्हणजे गोवा मेडिकल कॉलेज लेवलाचेर आसतले, डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर आसतले. अशा पद्दतीन अजूनही बऱ्यातल्यो बऱ्यो सोयी दिवप पुराय म्हणजे दोन्ही नॉर्थ गोवा आणि साऊथ गोवा. इवन दो साऊथ गोवाच्या हॉस्पिटल हाचो आमी विचार करता की साऊथ गोवात अजून एक मेडिकल कॉलेज येवपाक जाय. कारण एक मेडिकल कॉलेजीस आणि मेडिकल कॉलेज कित्याक तर गोंयांतल्याच आनीक भुरगे दोतोर जावपाक जाय. आमी पळयता अजूनही बी दोतोराच्या सुपर स्पेशालिटी डॉक्टरांची शॉर्टेज गोंयांत आसा. अजूनही सुपर स्पेशालिटी डॉक्टर जाय, आमकां मेळना. आणि ते जर आसतले आसत जाल्यार आता जसजशें आमचें पॉप्युलेशन वाडटा तसतशें मेडिकल कॉलेजीचेर खूब मोठो ताण येता. मेडिकल कॉलेज आणि गोवा मेडिकल कॉलेजींतल्या हॉस्पिटलाचेर ज्या पद्दतीन आमी पळयता की 24/7 कंटिन्युअसली प्रेशर आसता. वेगवेगळी ऑपरेशन म्हणजे सगळ्यो 7 काय 8 ओटी आमच्यो वयल्यो आणि त्याच्या टोटल 15 ओटी. बट टोटल जर पळयत जाल्यार आमची एक सुद्धा सर्जन आणि एक सुद्धा ओटी केन्नाच रिकामी नासता. येदो व्हडलो लोड. आणि त्यो फॅसिलिटीज बऱ्याच आमच्या म्हणणें की साऊथ गोवा हॉस्पिटल सुद्धा फुल फ्लेज सुरू करपाक दुसरी मेडिकल कॉलेज आयली जाल्यार आनीक बरें पडटलें. जेणे करून लोकांक ह्या परिसरातल्या आता कुडचड्यात हॉस्पिटलांत जवळपास हेवटेन धार बांदोडा पासून ते हेवटेन सांग्या वयले सगळे पेशंट ताजो फ्लो जो आसा ह्या दिस इज नॉट ओन्ली फॉर द कुडचडकार पण ह्या सगळ्या परिसरातल्या लोकांक ह्या हॉस्पिटलाचो पुराय फायदो हो सातत्यान तांकां सगळ्या जाणांक जातलो. त्याच बरोबर म्हाका दिसता आमी अशा पद्दतीन तुमी सगळ्यांनी तुमची काळजी घेवप हेल्थाची. कारण ते सरकाराचें काम न्ही, आपली काळजी घेवप हे आपले काम आसा. आमी घडये कदाचित येता त्या फुडल्या फायनान्शियल इयरान आमी हेल्थ चेकअप सिस्टम सुरू करपाचो विचार करता. आज हे हॉस्पिटला भितर हे जे आमी डेडिकेट करता तितून जरी तरी सरकारान 50 कोटी वयर मोडल्या तो खूप कमी दिसता म्हाका आनी खूप मोडपाची उरल्या. तर आता दोतोर प्रमोदाक हांव सांगतलो की हेजे वांगडा आता हॉस्पिटल केल्ले आसा. आमी एक फ्युचरिस्टीक पळयला. आमी फाटल्या काळात पळयतले कोविडाच्या टायमार आमकां खूप त्रास जाले. आमचे मदले लागींचे लोक हांगा ना जाले आनी तेन्ना ह्यो गोष्टी फुडें अशें जावचे न्ही. हांव विश्वीत बाबाक आतांय सांगता की हेजे खातीर आमी ऑलरेडी ऑक्सिजन प्रोविजन म्हणजे एंटायर फॅसिलिटी केल्या. आता फक्त ऑक्सिजनाचे जे सिलिंडर आहा ताका तेकोवपाक जाय वा ट्रक तेकोवपाक जाय, मॅनिफोल्डूय बसयला. म्हणजे फुडें विचार जेन्ना करता तेन्ना आमी आमचे हे वाठाराचे लोक जर केन्ना बरे पडले वसले दुयेंस कोविडा सारखे दुयेंस जर येयले जाल्यार लोकांक त्रास जावपाक जायना. आमी हे 80 बेडाचे हॉस्पिटल तितून भितर आमचे मेल वॉर्ड 30 आणि फिमेल 30 तसे गायनेक 20 आणि डायलिसीस 6 सद्याक आता विश्वजीत बाबा सांगला की पेशंट जरी हांगा वाडले जाल्यार 6चे तो 12 करतलो म्हणून. सारकें बरें विश्वजीत बाब. सो हेजे वतीन आमकां भंय काय ना. आयज गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या नेतृत्वान हे सरकार चलता आणि आमी गोंयच्या लोकांक वेगळ्या तरेचे आरोग्य सेवा दिवपाचो आमचो प्रयत्न. म्हणून आतांच स्पीचचे पयलीं हांवें विनंती केली मुख्यमंत्रीक आनी मुख्यमंत्री मान्यता दिल्ली आसा की जे निलेशान सांगला की हे सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल कुडचडे आसूंक जाय ते आमी फुडले 2-3 दिसां भितर आमी ते अप्रुवल आमी डायरेक्टराक दिवन मुख्यमंत्री कडेन फायल धाडपाचो म्हाजो प्रयत्न आसतलो. जे कितें जनऔषधी आरोग्य सेवा आनी जे कितें वेगवेगळे आमकां करूंक जाय ते बेगिनाक बेगीन आमचे एफडीएचे डायरेक्टराक सांगून परमिशन दिवन आमी डीएचएस कडेन ऑलरेडी पयर उलयला. साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान जेन्ना आमी जनऔषधी केंद्र आमी थंय चालू केले. देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी जे एक वेगळे तरेचे विचारधारा की सामान्य जनतेक एक बऱ्यापैकी मेडिसिन्स आणि एक अफोर्डेबल मेडिसिन्स आमकां गावंक जाय म्हणून हे सगळे गोष्टी फुडें चल्ल्या.